बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचे न्हू मागा तुमकां मेळटलें. सोम्या जेजूची उतरां आमकां सर्वांक मागोवंक आपोवणें दितात. मागणें आमचें आत्मीक जिवीत रुपीत करता. मरी माय मागण्या वरवीं देवाची खुशी समजली भावार्थी स्त्री. मागण्या मुखांत देवान आमचे थंय केल्ल्या सर्व विचित्र कामां पासत देवाक आमी हरसिया. हे मोगाळ बाळक मरये, तुज्या जल्मा दिसाक आमी तुजीं भुरगीं व्हडा संतोशान तयाराय करता आसतना आमचीं काळजां मागण्यांची मंदिरां कर. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणे करून आसलो. मागणे जाताच शिसां मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें, सोमया, जुवावन आपल्या शिसांक शिकयल्ले बरी तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय. तवळ तो तांकां सांगूं लागलो, तुमी मागणें करतना अशें म्हणा, बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी. जशें आमचेर चुकिल्ल्या हर एकल्याक आमी बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बक्षी. आमकां ताळणेन व्हरिनाका. देवाचें उतर. वाकाणी तुका क्रिस्ता. जेजू देव तरी आपल्या बापा लागीं मागतलो आनी मागण्याद्वारी बापाची खुशी समजलो. जेजूचे मागण्याचें जिवीत पळयल्ल्या शिसांनी आमकांय मागणें करूंक शिकय म्हूण विनंती केली. म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागशात तर तें तो तुमकां दितलो. ही सुमयाची बसवणी बरवसून देवाक हरसिया. जिणेच्या सर्व गणितांनी आनी सन्निवेशांनी देवाचो आदार आशेवन मोरी मायेच्या विनवणेन आमच्यो गरजो सर्गींच्या बापा लागीं उसारन मागया. दयाळा बापा, आमच्या पापा साहिबाक, सर्व बिस्पांक, याजाकांक, धार्मीक भाव भयणींक आनी पवित्र सभेच्या हर एका सांद्यांक तांच्या उतरां आनी जिणे मुखांत्र मरये परी तुज्या पुताक आमच्या सडवंदराक साक जावची करी हातेरा कर म्हूण मागता. मोरी माये मरीफात बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व वडिलांनी तुका विधेयी जावन बऱ्या कर्णांनी बदलेल्या जिविता मुखान आपल्या भुरग्यांक आदर्श जावं तुजे कृपे देण्यांनी बर. भुरग्यांनी जिवीत दिल्ल्या वडिलांक मान आनी गौरव दिवशे कर. तांणी सारके वाटेन समकोवन बड्या फुडाराक फावोवंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. मोरी माये मरीफात बापा आमचे मागणे आयक. पिढे शेडे वरवीं आनी विविध रितीच्या अनवरां आनी अडचणी वरवीं कश्टांच्या आमच्या भावा भयणींक सोंसणीकाय आनी धैर्य दिवन तांचो भावार्थ घट कर. तांच्या खंत बेजारायेन आनी गरजेंत आमी कुमकेचो हात दिवन बरवसो दिवची हातेरां आमकां कर म्हूण आमी मागता. मोरी माये मरीफात बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या समाजेन अशांती, झगडी, लढाई उणी जावन शांती समाधान चडोवन दी म्हूण मागता. राजकीय आनी राष्ट्रांच्या मुखेल्यांनी सदांच सतान आनी नितीन लोकांचे उदरगते खातीर वावरूंक आनी धर्मा विरोध चलचें शोशण उणें जावन सगळीं समान म्हणले चिंता वृत्ता करूंक निस्वार्थी जावन वावुरची कृपा तांकां लाभय म्हूण मागता. मोरी माये मरीफात बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेन वावरूंक तुजी बरी खबर परगटूंक सले सल्यांक यासक आनी धार्मीक भाव भयणी जावच्या बेसाक आपोवणे लाभय. तांणी सोम्या जेजू क्रिस्ताचो खरो पाटलाव करूंक तांची जिवीत मरये माये परी तुका समर्पण दिवंक तांचो त्याग सॅक्रिफिसाचो
मनोभाव घट कर म्हूण मागता. मोरी माये मरी फात बापा आमचे मागणे ऐक. काकुळदार बापा, सर्वांचेर तुजी काकूळ दाखय. तुज्या उदारपणान आमकां दादोस कर. कुटुंबां फिरगस समाज बांदून हाडूंक आमकां माया मोगाचें, शांतीचें, न्यायनितीचें हातेरां कर. आमकां तुज्या स्पिरितान भर. मनशा जिवाक मान आनी गौरव दिवन जियोंक तुजी ससाय आमकां दी म्हूण मागता. मोरी माये मरी फात बापा आमचे मागणे ऐक. दयाळा बापा, आमची मागणी दयेन ऐकून घे. आमच्या मागण्याचो स्पिरीत घट आनी आमच्या भावार्थान आमकां तीर सांबाळ. आत्मीक मावल्या विरोध आमकां व्हड मोर्च्या संगतीतावन आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक राख म्हूण परताव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. ए मोती सायबिनी, देवाचे कथावीन रानये, तुका आमच्या घराची आवय म्हूण विंचून काडटा. भोव मोगाळी मोती सायबिनी, पिडेंतले गडगड्या झगड्यांतले, उज्यांतले वाऱ्या वादळांतले, झुजाच्या अवघडांतले आनी आमच्या दुस्मानांच्या हातांतले आमचे कुटुंब राख. आमच्या कुटुंबांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. आकस्मीक आनी तयार नातल्या मरणांतले आमकां तूं राख. पातकांतले आनी सर्व विघ्नां आनवारांतले पिडे शिडेंतले आमकां पयस दवर. आमी सुमेस्तांनी पातयेनेन बावाडतान बरवशांत आनी तिरसानेन ससनाची सूख भोगूंक पावाशें कर. नमान रणये काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा अमृता आनी भरोशा तुका आमी उलो मारतां. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोणात आसतना अस्कार हुस्कार सोडून आमी तुका हृदान करतां. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फोव जमचे खातीर नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. मोगाळ पुत्रा सोवे औंकार मोरी आशीर्वाद दी आमकां. भाग्यवान क्रिस्तचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.